गाड्यो येयल्यो आनी ह्या गाड्यां खातीर आमी खूब त्रास काडले बेगीन येवचे म्हणून आनी खंय तरी आमचो टर्म गावचे पयलीं आमकां पावल्यो. हेचे एकूच मुद्दो आसलो की ते आमी टूर करताले, स्टडी टूर करताले, खंय तरी आमी महाराष्ट्रान जावन नाल्यार कर्नाटकान आमी पयलीं कित्याक बाबा थंयसर कलेक्शन जाता ते गाडयांनी जाता. हांगा कशें जाता आमचो सफाई कर्मचारी सकाळी बाबडो संक सुमार येता आनी ते गाडयेक आपणाचो डबो घेवन भोंवता आनी कलेक्ट करता. तो भरलेलो आसता, तो एक जाग्याचेर दवरता, तो दवरतकूच मागीर आमचें कलेक्शन जाता. पण ते कलेक्शन जावच्या पयलीं थंय गायो आनी कुत्रे येवन सगळें मॅच करता. पूण ते खंय तरी बंद जावचें म्हणून आमचो इतलोच प्रयत्न आसलो बाबा प्रत्येक वॉर्डान आमची गाडी भोंवतली. लोकांनी इतलो त्रास काडून मातसो ड्राय आनी वेट डायरेक्ट ह्या गाडयेन घालचो कित्याक गाडी आनी खंयच वचची ना, डायरेक्ट प्लांटार वचून खाली येतली. त्याच्या खातीर आमी स्पेशल आनी एक गाडी मागला बाबा कोण घर लिफ्ट करता आनी कोण लिफ्ट करून तो जाता तेजो कचरो घराचो उरला तेणी स्पेशल आमी गाडी काडल्या. तेजेर मोबायल नंबर दिलो आमी, तोय नंबर आमी ते कॉल करतकूच आमचे लेबर आनी आमचो ड्रायव्हर तुमी येतलो आनी ते कलेक्ट करतले. म्हणजे खंय तरी आमचो प्रयत्न फूल आसा. लोकांनीच खाली साथ दिवपाचो आनी आमच्या सगळ्यांनी कावन्सिलरांनी हेचे सहभाग लावचे आनी सगळ्या आपणाच्या वॉर्डान सांगपाचें बाबा आमचे सिस्टम येयलेली हा, सिस्टमाचो वापर करचो. इतले चड काय सांगणार. पयले सुवातेर मर्मा गोवा म्युनिसिपल कावन्सील पयले तेंचे सगल्यांचे हांव अभिनंदन करता. खास करून चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर तेजे खाला जाल्ले आसा आनी तेजे सगळे कावन्सिलराक खाला. तेच भाशेन दाजी सालकर जे स्थानीक हांगासरले आमदार आसा आनी तशेंच बाब संकल्प आमोणकरूय आसा. आमकां तिगांयकू म्हणजे मुर्मुगांव तालुकान गार्बेज कलेक्शन सायंटिफिकली कशें मॅनेज करपाची सदांच चिंता आसा. आनी तुमी पळया गेल्या 4 वर्सां जे हेजे पयलीं केन्ना जायना आसलें तशें फास्ट काम तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता आनी तें काम जाता जाता सायंटिफिकली गार्बेज मॅनेजमेंट जावपा जाय जाल्यार मॅन एंड इक्विपमेंट आसपा जाय. आनी 12 ट्रक म्हणजे JCB आनी वेगळे वेगळे फंक्शनल ट्रक्स आसा ते तुमी पळयता, हांवें सांगपाची गरज ना. आनी हे यूज करता जाल्यार आमकां मॅन पावर जाय. मॅन एंड मशीन दोनी आसपा जाय. मॅन ना जाल्यार कितें फायदो. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे JSW तशेंच गोवा शिपयार्ड लिमिटेड अंडर CSRूय तेणी आमची मदत केल्ली आसा. आमी सरकारानूय मदत केल्ली आसा. आमचें कर्तव्य जावन आसा मदत करपाचें. पूण CSRाचेर जेन्ना बाकीचेय लोक मुखार सरता दाखयता तेंचीय काळजी आसा आमची गार्बेज बरे भाशेन मॅनेजमेंट करपाक. हांव एकूच हांगा येवजिता सगळे आमी मेळून काम करपा जाय. एकटो कोण काम करपाक शकना. जे मॅनेजमेंट ऑफ गार्बेज आसा ते इम्प्रुवमेंट येवपा जाय. वास्को शूड बी अ क्लीन सिटी, मुर्मुगांव शूड बी अ क्लीन सिटी, दाबोलीम शूड बी अ क्लीन प्लेस. आमी ऑलरेडी ते मिशन मोडान गेल्ले आसा दाबोली आनी आमकां थिंगाय JSWन हेल्प करून आमी म्हाका दिसता एक ट्रक चलयता आनी म्युनिसिपालिटी पावना तेन्ना आमचो ट्रक थिंगा चड पावता अशें दिसता. आतां इतले ट्रक येयल्ले आसा म्युनिसिपालिटी चड पावपा जाय हांव मागता. आनी तेका लागून चीफ ऑफिसर आमचे बाब सिद्धी विनायक आसा कशेंय करून हे कशें इमिडिएटली घेवपाचें आनी हे ऑपरेशनल करपाचें तुजें काम जावन आसा. पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल घेया. तूं पयलें एप्रुवल गेल्यार केन्ना जावपा ना. तुमी स्ट्रेट अवे घेया आनी हें ना जाल्यार ही मशिनरी कांय यूज ना जाल्यार आमकां हे मशिनरी चलोवन आमचो शहर लिंप दवरपा जाय. कित्याक आमी पळयलां आतां हाल्ली तुमी आयकलां आसतलें हिंगा ना जाल्यार थिंगा आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. गार्बेज लोक हितून उडयता, नाला आहा तितून उडयता, कुसता ते उदीक कुसता आनी मागीर कितेंय जावपा शकता. तेका लागून एक दुसरे भाशेन एक चळवळ कशी जावपा जाय इन मॅटर ऑफ क्लिनलीनस. आमी जे क्लीन एंड ग्रीन गोवा म्हणटा आमी मुर्मुगांव करून दाखोवया. आमी तिगूय मेळून करून दाखयतले आनी तेच आमची प्रयत्न आसतले. हांव तांकां आमचे म्हाजे दोनी सांगाती आमदार बाब दाजी सालकर आनी बाब संकल्प आमोणकर तेकाय हांव उडुनीत परबी दिता की बरें काम हें तुमी करून हाडलें. आनी गिरीश खरें तेणें दाखयलें की आपण तरी लांब टर्मार उरलो. हांव मुद्दम सांगता कित्याक म्हाजे जाय ती टिकाय तेणें कितें तरी करून दाखयलें. शाबासकी तेका आनी तेजे स्कूल कावन्सिला की अल्टिमेटली यू ऑल हॅव फॉलन इन लायन, डन गूड वर्क, कंटिन्यू डुईंग गूड. म्हणजे बरें काम करून दाखय. खूप बरें दिसता. आज अरावंड 12 गाडयो म्हणजे JCB धरून गार्बेज ट्रक्स धरून बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे कोणी झाडा पिडा उडयले अशे पसून ट्रक्स एकूण 12 गाडयो आनी एक तर एक बरी नविदाद म्हणटा ती आतां ट्री कटराक पसून एक आमी क्रेन ताणी घेतल्या. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम अशें हिस्ट्रीन इतल्यो गाडयो म्हणजे आज हाडल्या. त्या खातीर हांव सगळ्यात पयलीं
आमचे चेअरपर्सन ताजें अभिनंदन करता की इतले सगळे फ्लीट गाडयांचे हाडल्याने ताणें करून आतां फुडल्या काळात म्हाका दिसता गार्बेज कलेक्शन जावं नाल्यार ट्री कटींग जावं जंय आमी पावना नाल्यार ट्री कटराक एकदां पावसान पसून एकदां तो पावना जाल्यार क्रेनीर पसून ट्री कटींग करपाक मेळटलें गार्बेजीचे इतले ट्रक्स आनी ताज्या खातीर हांव चेअरपर्सना बरोबरच हांव JSW आनी गोवा शिपयार्ड तांणी हांकां अंडर CSR एक्टिविटी ट्रक्स दिल्ले आसा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका दिसता सरकारान जे आज आमकां एक हो हेल्प केल्लो आसा म्हणजे ह्या ट्रक्साच्या बाकीचे JCB आनी हें घेवपाक म्हाका दिसता हांव सरकाराचे म्हणजे दोतोर प्रमोद सावंत तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे युनी मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर ताका देव बरें करूं म्हणटा वास्को आनी मुरगांव तालुका स्वच्छ आनी नितळ दवरपा खातीर हाजी खूब गरज आशिल्ली चेअरपर्सनान पर्सिस्टंटली फॉलोअप करून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडल्यान हें हाडपाचें काम केल्लें आसा आनी म्हाका फुडल्या काळान ताका सांगलां की लेबरूय मातशें घेवपाचें मॅन पॉवर घेवपाचें पळय जाणे करून आतां दिसता म्हाका मुरगांव तालुक्यान गार्बेज कलेक्शन आनी गार्बेज आमकां जी रस्त्यार दिसताली ती तरी आमकां दिसपाना इतली आमी आशा दवरूंक शकता ताच्या खातीर सगळ्यांक CSRाच्या अंडर तांचेय देव बरें करूं म्हणटा सरकाराचेय देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे पालक मंत्री मोविन गुडिनो सर तांच्या गायडन्सा अंडर म्हणजे सगळ्यो गोश्टी आमी घडोवन हाडटात खंय कितें जालें म्हाका दिसता चेअरपर्सन पसून 2-3 मोविन सरा कडेन फॉलोअप करून तांणी विश्वजीत सराक सांगून ह्यो बेगीन आमकां मेळ्ळ्यो ताच्या खातीर सगळ्यांचें अभिनंदन मुरगांव तालुका खातीर हो बरो दीस आसा सगळ्यांक पयलीं आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सील जेंकां आयज 12 गाडयो आमकां मेळिल्ल्यो आसा आनी हेज्या लागून JSW तेच प्रमाणे आमचे गोवा शिपयार्ड जेंच्यांनी CSR फंडाच्या तर्फे आमकां हे दिल्लेले आसा जी इनिशिएटीव फुडाकार आमचे सर मोविन गुदिनो सर जे आमचे पालक मंत्री आसा तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हे घडोवन हाडलेले आसा त्याच प्रमाणे आमचो चेअरपर्सन गिरीश बोरकर आमचो चीफ ऑफिसर बाब सिद्धिविनायक जेंच्यांनी हे फुडाकार घेवन हे केलेले आयज हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक मेळटलो कित्याक आयज हेजो खूब गरज आसली कित्याक आयज आमकां JCB खंयचोरी कितें इशू जाल्यार JCB आसनासले आयज आमचे कडेन 2 JCB आयज आमकां मेळिल्ले आसा तशेंच आमकां गार्बेज ट्रक हे सारके म्हत्वाचे आसा इम्पॉर्टंट आसा आनी तेज्या लागून जे आमचे मिनिस्टर सर मोविन गुदिनोन जी इनिशिएटीव घेतलेली आसा त्याच प्रमाणे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सगळ्यांच्या आदाराचेर आयज हे आमच्या मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक येदो व्हडलो आदार मेळ्ळो आसा ही 12 गाडयो मेळ्ळ्यो आसा हेज्या कारणाक लागून आमकां दिसता फुडें जी गार्बेज कलेक्शन आसा ते आमकां इजी पडटलें आनी हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या आख्ख्या मुरगांव तालुकाक जातलो त्याच प्रमाणे हांव परत एकदां अभिनंदन करता आमच्या चीफ ऑफिसराचे आनी आमच्या चेअरपर्सनाचे जेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतली.